सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. उतार देवाचे ह्या सकाळीच्या वेळार म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 16 उतार पळया. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. म्हज्या मोगाचे न्हू महाप्रभूची घडीत ह्या सकाळीच्या वेळार तुमच्या मुखार हांव दवरता. एकूट आम सदांच आमचे मागणें आयकून आसलें आनी फाटल्या 4 हप्त्यार 5 हप्त्यार कंटिन्यू म्हणटा सगळी आयतारचो दीस घेवनपणी सांबाळया. आयतारचे दिसा आसलो थोडो वेळ वचून पिडेस्तां मेळा, कश्टतल्यांक मेळा, दुखे नासल्यांक मेळा. एकूटाम फाटल्या 3 हप्त्यांत हांव 2 घंटे टायम काण घोव बायलां भुरगीं 2 जाण भुरगीं हॉस्पिटलांत आसल्यात. थोडा पिडेस्तांक ती मेळनासली. तातूंत एक टेस्टमनी एका भयणीन दिल्ली हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. ही भयण फोन करून म्हणा लागली की ब्रदर हांवें सुमार फाटल्या 8 दिसां हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आसली. डॉक्टरान खंयची खंयची पिडा म्हणली लास्ट पिडा मेळना ताका कन्फ्यूज जावन आसली. हांवें चिंतलें हॉस्पिटल चेंज करचें म्हूण. ते संडे हांव डिसायड करून हांव थोडो वेळ मागणें घेवन बसता आसतना एकूट हांव आयलें 2 जाणां भुरगीं आनी घोव बायलां. आनी ती म्हणा लागली की फाटल्या 3 हप्त्यांत आमी हॉस्पिटलांत विजिटींग करता आसा आनी तुका पळयलें आमी आज सगळे म्हजी स्टोरी विचारली. लास्ट म्हणाले आमी तुज्या खातीर मागता आनी बऱ्या रितीन दैविकाचो तेज तांणी भेटयलो आनी म्हणा लागली की म्हाका पळय एक मागण्याची चॅनल आसा कंटिन्यू तूं पळय कित्याक तुज्या पिडेकी खंडीत जेजू एक आदार दितालो. ह्या पिडेन तावन जेजू तुका सुटका लाभयतलो. आनी एक 10 वर्ड ऑफ गॉड हे बरे पेपरार बरयले तांचे आसले ताणें दिले आमकां. आनी ती देवाची उतार ती वचूंक आनी हांवें वाचूंक सुरू केलें. मात्र ताणें दैविकाचो तेज करता आसतना म्हज्या काळजान कितें भोगूंक लागलें आनी इतलें म्हणजे तळांतल्यान दुकां येवंक लागली की कित्याक हांव आयतारचे मिसाय वेताली मागणें इवन कॅरेस्मिटी इवन मागणें ती परत म्हाका बरें लागनातलें. ताणें काकुतीचो तेज करता आसतना म्हज्या काळजान कितेंय सिंदरल्या बरी जालें कितेंय जालें. मात्र न्ही
ती वचूंक आनी ताणें दिले 10 वर्ड ऑफ गॉड हांवें बायबलान हांवें अंतू मोबायलान सर्च करून बायबलान पळयलें बोवा पुरवायची उतार फर्स्ट आयसाया 41:10 आनी टोटली 10 नो वर्ड ऑफ गॉड ती म्हाका म्हणूंक लागली ती म्हणूंक लागली ब्रदर खंडीत जावन डे व्हरतो त्या दीस जावन तुमचे मागणें पळोवंक सुरू केलें दनपारचे 3 ते 4 आराधनांत भाग घेवंक सुरू केलें हांवें पॅटिशनां घाली देवाचें उतर म्हाका परतून मेळ्ळें हांव देवाचें उतर पयल्या फावटी म्हज्या जिवितांत इतल्या गुंडायेन खोलायेन हांवें वाचूंक सुरू केलें मात्र एवरी डे देवाचें उतर वाचता म्हणजे दोळ्यांत दुकां येतालीं कित्याक म्हण कळीत ना पिडे खातीर न्ही ब्रदर कश्टा खातीर न्ही म्हाका कळीत आय डोंट नो कित्याक म्हण म्हज्या काळजांत कितें रिगतलें कितें म्हाका स्पर्श करतलें म्हजी बदलावण जाली बदलावण म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार खंयच्या मनशाच्या कानार पडटा खंयच्या मनशाच्या काळजा भितर रिगता त्या व्यक्तीक उतार ते परिवर्तन करता की त्या उतरान जीव आसा म्हज्या मोगाचें न्हू पळया एक कुटुंबांत म्हज्या डॉक्टरान 3 दीस उपरांत टेस्ट कर म्हणा लागलो गी तुका खंयची मेजर पिडा ना सिंपल थोडी कितें पिडा आसा हांव तुका वखद दिता तुवें फाल्यां डिस्चार्ज जावन घरा उशीर म्हज्या मोगाचें न्हू 4 दीस ताणें आराधनाक भाग घेतलो म्हज्या मोगाचें न्हू पळया आज कोणा तरी तिका संदेश मेळ्ळा आज आमचो भावार्थ त्या खातीर म्हणटा की पळय मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 एकडे आमी वाचया अपर बेने वाचया तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू तुमचो उजवाड आज दुखेस्त त्या कुटुंबाच्या मुखार परजळू आनी म्हणटा की उतार अपर बेन ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पडोवन आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं हे भयण म्हणा लागली की सदांच म्हज्या बापाक हांव वर्गयता वाकणटा दिनवासता कित्याक ताणें आज उपरांत धाडन म्हजो भावार्थ घट केलो कितलोय लोक आज आशेतात म्हज्या मोगाचें देवाची उतरां ताणेवन आसा कितलोय लोक आज मागणे आशेवन आसा कितलोय लोक आज म्हजे खातीर मागतात कोण म्हणल्या विशीं राखोन आसा आज देवान तुका आनी म्हाका विसला न्ही की देवान तुका आनी म्हाका आज वर्त्या मापान विसरून काडला न्ही गी त्या खातीर आज पयशे ग्रेस काय ना हे खंयची गरज न्ही तुज्या तोंडांतल्यान बायसरची बुजवणेची उतरां तुज्या तोंडांतल्यान बायसरची आदाराची उतरां तुज्या तोंडांतल्यान बायसरची जिवीत दिवची देवाची उतार आज आयकूंक कितली बाबडे आशेवन आसा जावं फ्रो तयार आसात की तयार आसाय की इकडे पर आज त्या देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासया ह्या गायनाद्वारी ताका आमी वंदया आनी म्हणया तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका वंदन जेजू वंदन तुका होगळाप तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका वंदन जेजू वंदन तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका त्या सुमेल आज दया खातीर मागया आमी सकाळीच्या वेळार चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका
तुझी दया जाय म्हाका चड आनी चड तुजी काकळू जाय म्हाका आनी चड तुझी काकूळ जाय म्हाका अर्गा जेजू जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका हालेलुया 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 हे सकाळच्या दसम्याक आम्ही अर्घ दिवया आराधन करूया म्हणे सणेकले आम्ही हालेलुया त्या जेजूक आम्ही आराधन करूया ताका आम्ही वाखाणया ताका आम्ही दिन वाचूया ताका आम्ही होगळसुया आनी म्हणया हालेलुया हालेलुया त्या सम्याक आम्ही या सकाळच्या अर्घा दिता असताना हांगा असली दोन टेस्टमनी आम्ही ह्या वेळार आयकूया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I am Kripatina. I would like to give my testimony. On July 6th, 2022, I had requested your prayers for the intentions for my forthcoming retreat, where I had some problem with enrollment of my name in the retreat center. After repeating the word of God, which was given by brother, now it became possible. My name has been enrolled. I praise and thank God and thank you, brother, for your prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव रुविना मँगलोरतावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक वेळ जाल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. म्हाका 3 वर्स जावन ओवर स्नीजिंग प्रॉब्लेम आसले. तशें म्हज्या अंकलान म्हाका प्रकाश बेदराचें लिंक सेंड केल्लें. तातूंत हांवें पेटिशन दिवन मागूंक स्टार्ट केलें. तशें म्हजें 1 विकांनी म्हजें ओवर स्नीजिंग प्रॉब्लेम कंप्लिटली गून जालें. ताजे उपरांत म्हाका 10थाचे एग्जाम आसले. हांव मस्त नर्वस आसली. तशें हांव मागले उपरांत म्हाका 10थाचे रिजल्टान ती बरे मार्क्स मेळ्ळे. आनी उपरांत म्हाका पोटांत सायडीक दूख आसलें. तशें तेय मागण्यांत गूण जालें. मागीर नेक्स्ट इल्ले तेंपा उपरांत म्हजें एक MC आसलें एका प्रोग्रामाक. सो तातूंतय म्हाका MC बरें जालें, बरें कन्न जालें. तशेंच म्हाका फस्ट सेमिस्टर एग्जाम आसलें म्हज्या डिप्लोमा इंजिनियरिंगाच्या कोर्सांत. तशें तातूंत हांव मस्त म्हजें शिकोवन जावनासलें आनी मस्त हांव नर्वस आनी मस्त भियान आसली. म्हाका तातूंतय हांवें मस्त मागलें आनी म्हाका तातूंत देवाच्या उतरा वरवीं म्हाका मस्त आजाप जालें आनी म्हाका डिस्टिंक्शन मेळ्ळें एग्जामांत. ताजे उपरांत म्हाका ड्राय कॉफ स्टार्ट जाल्लें 1 वीक जावन. तातूंत एलर्जी जाल्लें म्हाका ड्राय कॉफ स्टार्ट जावन. तातूंतय म्हाका तेय मागण्या वरवीं गूण जालें. अशें इतलें सर बरेंपण केल्लें जेजूक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. देवाच्या उतराचो वळख करून दिल्ल्या प्रकाश ब्रदराक हांव उपकार बावरतां आनी तांचे मिसांव वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारून दी म्हूण मागता. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. हालेलुया. 5 भासोणी ह्या वेळार जणेकली आमी उसारया आनी हांगा जे कितें पोस्टरार घाला भोव आपुरव्यान वाचया, सांगाता म्हणून वाचया आनी सुमेची सकत सुमेची दैवी कृपा आमी जणेकली अनुभव करया. आनी म्हणया साम चॅप्टर 55 वर्स 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडोळून दिवचो ना. आयसाया चॅप्टर 26 वर्स 4 सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. साम चॅप्टर 37 वर्स 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. Ezekiel chapter 36 verse 27 म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. Psalm chapter 9 verse 18
कित्याक घरचे वता तो ससनाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आपुरबायन आयकूया. I am Rosie from New Bombay. Since October 2020, I have been listening the prayers every day and now I get good sleep at night. I was having trigger finger in my right hand and advised surgery but could not do it in view of the pandemic. The pain just vanished in February 2021. There was constant ringing in my right ear and I took treatment but it was temporary. I have undergone back surgery and get pain when I overwork. Early July 2021, when the Blessed Sacrament was exposed, the priest asked us to place our hand on the affected part of our body. I did it fervently with faith and later found out that both my ear and back pain has vanished. Now in February 2022, I put a petition for my granddaughter to get a medical seat in Father Muller's college. I was given Word of God, Psalm 46:1 and Psalm 40:13. My request was heard. I thank the priest and the entire team for the blessings and healings that I received. Praise you, Lord. Thank you, Lord. Love you, Lord. All glory to you, Lord. Before, reading the Bible was like a sleeping pill, but now I do it with love, faith, and understanding. Thank you. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. पयल्यान पयलें ही साक्स दिवन गळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. हांव युरोपाक वचूंक ट्राय करनासल्लें आनी त्या खातीर परिक्षा बरोवनासल्लें, पूण चकट परिक्षा बरयतना एक ना अनेक रितीन अडचणी येतली. जाल्यार देवाचेर पातयणी दवरून सदांच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचे मागणे आयकतलें, सांगतच म्हजे प्रयत्न करतलें. आनी ह्या वेळार हांवें ह्या प्रेयर ग्रुपाक म्हजें पिटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्ले देवाचे उतरां सदांच सबार पावटी हांवें क्लेम केलें आनी अशें हांव परिक्षेन पास जालें. तशेंच सगळे प्रोसेस ही बऱ्या रितीन जावन हांव UK येवन पावल्यां. हे सगळे उपकार फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच आमकां देवाच्या उतराची समजणी दिवन देवाची खरो वळख दिल्ल्या बदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी सर्व याजकांक काळजांत हांव उपकार पावयतां आनी तुमचेर देवाची विस्नार आशिर्वादा पडून दीत म्हूण मागतां आनी तशेंच तुमच्या मुखल्या मिसां वावराचेर जैत मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. वी एडोर यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. आयचे सपळ्या देवाची उतर आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 55 वर्स 22 एक घडी आमी उचार वाचया आनी आपोरवायन आमी समजून घेवया. आयचे दिसा तो तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड, तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. आनी तो तुका सांबाळटा. कित्याक म्हणल्यार हर एक इरार घेवच्या बदलाक चिंतून चिंतून आमच्यान कांयच करूंक जायना. कितलेय चिंता तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कितलेय तकलेर उखलून घेया आमच्यान ते वजें सॉल्व करूंक जायना. जावं फुरो कितली तकली धाडून घेवन कितले आमी चिंतला रे आमच्यान कांयच करूंक जायना. हांगा परतून एक घडी वाचया आमी. तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड, त्या खातीर तुझे वजें जेजू कळीत आसून जेजू म्हणटा की मातये प्रमाणे शुभ वार्ता 11:28 वळी म्हणटा की कश्टांतले न्हू, वजन वयतालें न्हू, दुखी नासता न्हू, तुमी सगळीं म्हजेशी येया. जेजू कळीत आसले आमी कश्टांत हांव दुकान आसांव रडण्यान आसांव ह्या कश्टाक सगळ्या वळख जाता म्हूण कळीत आसून जेजू म्हणटा तुमी सगळीं म्हजेशी या. परतून आमी तेच वाचया. तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड, तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड. ताका कळीत आसा कितले वजें तुज्या जिवितान आसा. 100 किलो गी, 50 किलो गी, 80 किलो गी ना 1000 किलो गी. देवाक कळीत आसा कितले तुज्या मोतीर आज वजें आसा. तो केदीस तुका सांबाळटलो. पळया प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडळूंक दिवचो. पळय तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक केदीच तुका दंडळूंक दिवचो ना. आज प्रामाणीकपणान जियेताय तो तुका दंडळूंक दिवचो ना. पळया हे कुटाम प्रामाणीकपणान आयलें देवाचे उतार दिले. आज ह्या भयणीची भितरली सगळी अस्कत काय इराराय बेजाराय नापयस जाली.
परतून पळय म्हज्या मोगाचेर मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 20 आतां आमी वाचलें की त्या कश्टांतल्यान कश्टाक वळख जाल्यान तुमी जेजू लागीं येया. पळय साम चॅप्टर 34 वर्स 4 and 5 आमी एकडी वाचया. सर्वेस्पराक हांव सोदता, सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो 8 दीस 7 दीस हॉस्पिटलांत एडमीट आसल्या भयणीक पिडा मेळनातली. कितें म्हण कळीत नातलें. डॉक्टर परेशान जावन गेले. 4 दीस आराधनान भाग घेतलें. रात आनी दीस म्हळ्यार देवाचे उतार कोंतान म्हणूंक सुरू केले. तेणी देवचित्र पातयेणी दवरलें म्हज्या मोगाचेर. 4 दिसान डॉक्टर म्हणा लागलो की खंयची मेजर पिडा ना, सिंपल आसा. त्या खातीर फाल्यां डिस्चार्ज घरा वच आनी थोडी वखदां दिता. ही वखदां तुका रिकवर करतले. परतून वाचया आमी. सर्वेस्पराक हांव सोदता, तो म्हाका जाप दिता. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. ह्या भयणीन हॉस्पिटलांत त्या सडबंदाराक सोदूंक लागली. एवकरिस्तांतल्या जेजूक तिणें आराधना करूंक सुरू केलें. एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं तिणें दिश्ट कांसयली. सोम्या तूं म्हजो सोमी सडबंदार जावन आसा. सोम्या तूंच म्हजो आदार. डॉक्टराक मेळांक ना पिडा तुजे लागीं असाध्य म्हणलें कांय आसा. तूं डॉक्टराचो डॉक्टर जावन आसाय. आज हांव सत मानता, आज हांव सत मानता. परतून वाचया. सर्वेस्पराक हांव सोदता, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता. कित्याक 8 दीस ह्या भयणीक पिडा मेळोंक ना. आकांतान बुडोवन आसल्या भयणीक एक कोणें येवन काकूळ तिचे मागणें तिच्या तेंचेर सांगात केलें. मात्र न्ही देवाचे उतार दिलें. देवाचे उतार ह्या भयणीक ह्या पिडेंत सुटका लाभून अकंतांत कश्टांत अनवरांत देवान संपूर्ण रितीन तिका सुटका आनी सडवण लाभयली. ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ पडसळटले. पळया म्हज्या मोगाचेर विस्वासाचे भरोशाचे भावार्थाचे उतर ताचेर नदर लया. एवरी डे त्या सडबंदराचेर नदर लया. एवरी डे त्या सोम्याचेर नदर लया. तुमी केदीस लजेक सांपडची नात. केदीस कश्टाक वळख जावची नात. केदीस अडचणेक सांपडची नात. कित्याक जावं अडचण्यो कश्ट आयल्यार ते आमकां फरक पडना. कित्याक वेते रावता येते रावता वेते रावता. तूं तुज्या सोम्यात आसाय. तूं तुज्या सोम्यात बळवंत जावन आसाय. तूं सोम्यात एक जावन आसाय. पळय म्हज्या म्हजेर परतून पळय आमी साम चॅप्टर 65 वर्स 2 एकडे आमी वाचया. कित्याक तूं आमचे प्रार्थना आयकताय. हर एक दिसा कित्याक तूं म्हजें प्रार्थना आयकताय. सगळे मनशाकुल तुजेशी येता. सगळे मनशाकुल तुजेशी येता. सगळ्या मनशाकुल तुजेशी येवन आसा. त्या खातीर तुका बळ दिताले सवे आज एक जावन राव. तुका बळ दिताले सवे बळवंत जावन राव. तोच तुजो आदार, तोच तुजो भरवसो, तोच तुजो जीवदातार जावन आसा. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दांबया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. ह्या आयताराच्या दिसा बऱ्यो करण्यो करूं तो जेजू आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. मोगाळा जेजू, म्हजो आसलो वेळ जायत्या पटी हांवें वगडोवन घेतला. आसलो वेळ ह्या संवसारांत हांवें वायट रितीन खर्च केला. आसलो वेळ आळसायपणान हांवें खर्च केला. म्हजे कश्ट चिंतून खरगोन दुखेस्त जाला. म्हज्यान की चड संवसारांत कितले बाबडे कश्टान आसा. मोगाळ इश्टा जेजू, संपूर्ण म्हजी जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता. आज म्हजे भितर कितें अस्कत काय आसा ती काड सोम्या. तुजें उतार म्हज्या काळजा भितर रमो दी. तुजें उतार म्हज्या शिरांनी काम करूं दी. तुजें उतार म्हजी मोत उजवाडून दी. जायते पती आमी डल जाला. आमी कितेंय करता आसतना आमकां उडास सुराना. कन्फ्यूज जाते आसा. एकदम डिस्टर्ब जाते आसा. मागाय वेळार मोगाळा जेजू तुज्या लागीं परतून मागता. आज सकाळीच्यो डिस्टर्ब जावच्या भाव भयण्यांक, कांगाल जाल्ल्यांक, इराय भोगतल्यांक, टेन्शनान आसल्यांक, कावचिणी अनुभव कनेतल्यांक तुज्या रक्तान नितळ कर. आयसीयूंत आसल्यांक, व्हेंटिलेटर आसल्यांक, मरणाचे तणीर आसल्यांक, लास्ट स्टेजीर आसल्यांक, मात्र न्ही आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी जावन आसा. जावं आयताराच्या दिसाय खंयची गव्हर्मेंट एग्जामी कितें आसा जावं जेजू ताका राखून व्हर, सांबाळून व्हर. कामनांतल्यान की फावती कामां दी जेजू. आयचो दीस पडतो ग्रास कितली बाबणी आज काम करतात तांचेर आशिर्वादीत कर. प्रत्येक तरान शाबत दीस आयतारसून बेगीनपणी सांबाळणं. थोडो वेळ पिडेस्तां सांगता एक जावं रावूंक, तांची दुकां पुसून काडूंक, आमच्या जण एकल्यापण आमकां तूं विसरून काड. तुज्या मोगांत आमकां एक कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें मार्चाचे 26 आज जावन आसा. आज आमची UK रिट्रीट पहिल्या पटी जावन आसा. आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च
ग्रीन पोर्ट थंय आज दनपरा 3:30 तावन 7:30 वरां पर्यंत दयेकान सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान एप्रिलाचे 2 तारखेर पण सेम जाग्यार आनी सेम टायम जावन आसा आनी फाल्यां 27 मार्च द 5 प्रेशस वोन चर्च ब्राइंटफील्ड थंय दनपरा सांजेर 5 तावन 8 वरां पर्यंत आनी एप्रिलाची 1 तारखेर पण सेम जाग्यार आनी वेळ जावन आसा दनपराचे 2 तावन 5 वरां पर्यंत सेंट तेरेजा चर्च नॉटिंगहाम 30 तारीख मार्चार सांजे 6 वरां तो 9 वरां पर्यंत सेंट बर्नर्ड आरसी चर्च मॅन्चेस्टर थंय मार्चाच्या 30 आनी 1 तारखेर सांजे 6 तावन 9 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाचे न्हू हे सुवात तुम्ही नोट करया एकामेकाक सांगा व्हडा संख्येन येया होली लँड टूर मेच्या 21 तारखे तावन 30 आनी 1 तारीख पर्यंत हांगाचो व्हॉट्सअप मोबायल नंबर 8828470640 दया करून ह्या नंबराक तुमी व्हॉट्सअप करियेत आनी व्हडा संख्यान तुमी येया आनी सुमेची कृपा अनुभव करा आमेन. Praise the Lord. I want to give testimony about my son and about my mother-in-law. My son was 6 months old, so we started giving him food, but he was not ready to eat food and he was crying continuously. So I sent a prayer request to Brother Prakash. They gave me word of God and now he's eating properly and not crying. Second testimony is of my mother-in-law. She was having cough and allergy problems since very long. With doing many medicines, there was no result from that. The result we got from the word of God and now she is completely well. She is not having any problem. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. And there are many miracles, big and small, which God has done in my life and in my family. All praise to God. Thank you, Brother Prakash and your team. May God always shower His blessings upon you. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. My name is Michelle and I am from Mumbai. This testimony is for my daughter Chriselle, who is 5 years old. She had severe constipation problems. She should not pass motions, at times even for 7 days. Then my mother, who used to watch Brother Prakash prayers for more than 1 year, told me to send a prayer request to Brother Prakash. I then sent a message to Brother Prakash, to which he replied and sent me the word of God. I started praying that word of God every day for a week, and within a week my daughter's constipation problem was solved. She started passing motions daily. I thank the Lord for helping me out and answering my prayers. I also seek for forgiveness for my delay in testimony. I also thank Brother Prakash and his team for guiding me and helping me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. उंड्या रुपार सॅक्रॅमेंटांत आसच्या स्वादीक जेजू तुका आमी अर्घां दिता आमच्या कुटुंबान बरेपण आनी आजापां केल्ल्या खातीर. हांव लिओना मँगलोरतां. हांव 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजें काजीन 5 years old, ताचें नांव पल. ताका जोर ताप आसलो 3 दिसांतावन. डॉक्टराक सजेस्ट करतना डॉक्टरान ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें. ते दाडा ताच्या ब्लडान इन्फेक्शन आसा म्हूण सांगलें. मागीर ताका एडमीट करीचें म्हूण सांगलें. देखून आमी ताका एडमीट केलें आनी कंटिन्युअस ताचे पासत मागलें. मागीर म्हज्या मम्मीन ब्रदराक कॉल केलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड जेरेमाया 17:14, जेरेमाया 33:3, जेरेमाया 32:27 आनी कंटिन्युअस रिपीट करूंक सांगलें. आनी आफ्टर 1 week ते बरे जावन घरा पाटी आयले. ते घरा आयले दिसत ताजो धाकटो भाव 2 years old, ताचें नांव लेनिन. ताका जोर ताप सुरू जालो. ताचेय ब्लड टेस्ट केलें. ताचे रिपोर्ट येताना ताचे प्लेटलेट्स लो आसा, व्हायट ब्लड सेल्स लो आसा
आनी CRP हाय आसा म्हूण सांगलें आनी ताका इमिडिएटली एडमीट करूंक सांगलें. परतून ब्रदराक कॉल करतना ताणें कंटिन्युअस ताचे पासून प्रे करूंक सांगलें. आनी तशेंच लेनिना पासून मागोंक आमी विनवणेच्या मागण्यान ताचें नांव दिल्लें आनी विनवणेच्या मागण्यान ताचे पासून सदांच मागतलीं. तशेंच आमी सर कुटुंबादारां सगळें मेळोन ताचे पासून मागतले हांव. आनी तशेंच मागणें करना तो एका हप्त्यान बरो जावन घरा पाटी आयलो. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ्य दितां. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव अनिता. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर अर्घ जावन ही टेस्टिमनी दिता. 12 वर्सां उपरांत देवान म्हाका आनीक भुरग्याचे दिणे दिल्ले. डिसेंबर म्हयन्यांत हांव प्रेग्नेंट आसा म्हणून टेस्टिमनी दिल्ले. म्हजी डिलिव्हरी जुलय म्हयन्याक 19 जाले. चरको भुरगो. हांव आनी भुरगें बरे भलायकेंत आसात. येदे व्हडले भाग देवान म्हजे जिणेंत फोव केल्ले खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. तशेंच म्हजे पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.